मुझे नाव रिवांजळी पिंटो. आज हांव म्हज्या आबाच्या घरा आयला. आबा आनी माय देवळा जावन दिल्ले एक वर्ते देणे. मुझे आबाचे नाव मनेश पास्काल पिंटो आणि मुझे मायचे नाव मनेस्टीन स्टेल्ला पिंटो. मुझ्या आबाक 80 वर्सां जावन आसात. मुझ्या मायक 75 वर्सां जाल्यांत. मुजो आबाक एक कृषिक जावन आसा. 100 वर्सां पयलीं कृषिक आसलो, आतां एक कृषिक आसा आणि माय तशेंच आबाक सांगत दिता. मुजो आबा म्हाका आदल्या संस्कृती विशयान सगळे म्हाका सांगता आणि मुजी माय म्हाका बरें करून रांदून दिता. आबा तू पहिले कृषी कशें करनालो? आम्ही पहिले जाऊन रेड्यान कसून आमच्याकडे 2-3 जोता रेडे आसले. रेड्यान कसून कृषी करना आल्या. ताच्या उपरांत टिल्लर आयले. आम्ही 1999 टिल्लर काणले. ते जावन 1918 म्हणसर 1920 2020 म्हणसर टिल्लरान कसून आलो. ताच्या उपरांत म्हाका प्राय जाली आनी म्हाका चड कसून चलोवंक सांगनासले. त्या निमती ताच्या मागीर आतां हांव 2-3 वर्सां ट्रॅक्टरार कसता. ह्यो मडयो 1962 लायल्यो. ताच्या मागीर जमचेर ह्या मडयाचो पोस करून आतां पोपलां काडून आनी जमचेर हातूंत जेवण आमचें चलोवन आसा. माडयेचो पोस केल्ले वरी आमचे वखदाचे अर्दो कट्टे हाचे जावन आमी जेयता. हे आल्लार 1970 आमी गेल्ले. ताच्या मागीर आज म्हणसर आमी करून खाता. आमच्या भाताचो तांदूळ केल्लो. आबा तुम्ही याची तू कशे बात करतले? आदल्या दिसा आतां भात भिजत घालून दुसऱ्या उकडलो जाला ओडलो 24 वरां जाला. आनीक सुकल्या मागीर घरा हांगा हल्लार काडून ते हल्लारान घालून मिशीन स्टार्ट केल्या मागीर मिशीन अशें केल्लो जाता. आतां करंट हें करना. आतां मिशीन तांदूळ गेल्या वरां ऑटोमॅटीक तांदूळ मिशीन चालू जावन देंवता. हे उदक झरीचें उदक पावस येवन हे उदक सकयल गाड्या वचून हातूंत बेळे जावन ते हाचे वरी तोळे ह्या तोळ्याचें उदक आमी पयलीं जावन 3 बेळे करना. ह्या उदकांत आतां मात्र 2 बेळे करता. उदकाचे समस्या जाल्या ती पयलीं उदक ना तशें जावन आतां आमी 2 बेळे मात्र करना. हे गाडे आमी आदी जावन म्हज्या बाबाच्या काळार जावन सगळे करता आसला. आतां हांव सगळे करना आसा. आनीक आतां हांव 2 बेळी करता. आनीक कोळके जावन आतां जनाच्या अभावावरी आमकां चड सगळे करूंक जायना. ही म्हजी मोगाची माय. माय आबा बरें रांदून दिता. आबा बैले काम सांबाळता, माय भितरले काम सांबाळता. आमी सगळे ओट्टू आयल्यार माय आनी आबा आमकां सुदारसून व्हरतात. म्हाका देवान अशें आबा आनी माय दिल्ल्याक हांव वर्गान दिता. आनी म्हाका आबा आनी मायन आदल्या काळार हे दिल्ल्याक हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा.